Today, you have been called at the Children's Court. आमचेर सेक्शनां लायिल्लीं आसा. आयज Advocate Mamre is representing this case, where myself is been made the first accused, Savitri Kavlekar is made the second accused, Abhijit Desai, who is the Sarpanch of Netravali, Deputy Sarpanch, and others. As Ajab dista कि whenever the police called me, the woman police called us, we have cooperated each and every time very nicely. Even my mobile was seized. I gave my mobile also, and we were being told that it will be seen. आमकां सांगले एक भाशेन आनी केलें भलतेंच. आयज आमचेर एक्ट IPCC चो सेक्शन 34 लायला. अजाब दिसता की जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 सेक्शन 74 लायला. Worse is to put us in trouble. POSCO Act 2012 लायला section 23 आचो. आणि to add आता lately add केला Goa Children's Act section 8 into bracket 2. आणि आयज तेका आमकां चार्ज शीट दिल्ली आसा आणि चार्ज शीट दिला आणि आमकां वायट दिसता की आयज आमकां क्रिमिनल करून सोडल्या. ऑन द कॉन्ट्ररी ते मायनर चली जेका मॉलेस्ट केल्ले तेका आमी खंयच भायर हाडून नाशिल्लें, बेडरुमांत उलयल्लीं, कारण ताज्या पेरंट्सान आमकां सांग्यार आपयल्लें. आमी पणजे साकून सांग्यार गेल्लीं पावसांत ताका मेळपाक, ताजी मॅटर घेवपाक. दिस इज ऑल मालाफायड. दिस इज ऑल डन विथ सम इंटेंशन. हांकां खंय तरी भिरांत पडल्या महिला काँग्रेसाची. सांगपाक सोदता की दिस मॅटर इज बिकम सो सिरियस. पॉस्को एक्ट, चिल्ड्रन्स एक्ट, जुवेनाइल एक्ट लायला. दिस इज ओनली टू पुट अस, जस्ट दे आर ट्रायंग टू अरेस्ट आनी भितर घालपा खातीर म्हणून. आयज आमकां सांगला टू फर्निश अ बॉन्ड ऑफ 10,000 श्युरिटी म्हणून. This is all done by the BJP to trouble us, to shut our mouths, to stop. But this will not demoralize me. आमी डिमोरलाइज जावपाची बायल्यो न्ही. आमी तितलेच आनी बाउन्स बॅक जावन आनी तितलेच दाखयतली. यांचे सगळे नाटकां आमी बीजेपीची एक्सपोज करता, रस्त्यार येवन तांकां एक्सपोज करता म्हणून खंय तरी भिरांत पडल्या. आनी दिस इज द सेम मॅटर आय वूड लायक टू टेल वेर पर्रीकर सन प्रोजेक्ट इज कमिंग अप इन नेत्रावली. सांगे व्हडलो प्रोजेक्ट येता. ताज्या चल्याचो ड्रायव्हर तो मॉलेस्ट केल्लो. आयज ताणें हांगा येवपाचे सुवातेर आयज आमकां महिला काँग्रेसीक हांगा रस्त्यार हाडिल्ली आसा. कोर्टांतनी धांवपाक पडपाक लागलो.